ह्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन एक फॅक्च्युअल गजाल आसा ती सगळे कडेन शेअर करपाक सोदतां. विजय सरदेसाय हो इतलो फ्रस्ट्रेटेड जाल्लो आसा की आतां तो लोकल गुंडा पळय म्हणटा त्या वेशान आयिल्लो आसा. फाटल्या वेळाचेर अशीच शुटींग सोंपता सोंपता वचून केल्लो राडा आनी मागीर सगळें केल्लें नाटक लोकांक खबर आसतना आयज अर्बन हेल्थ सेंटरान वचून एक व्हडलो स्टंट केला आपल्या सगळ्या कावन्सिलरांक घेवन. मुळांत सांगपाक सोदता की हें आमचें सरकार जें आसा हें सरकार भायल्या लोकांक वॅक्सिनेशन करपाक सोदता आनी तें आपूण मुळांतच आमी हें करचें न्ही, चुकीची म्हायती लोकां कडेन दिता. हांव तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की पयर 4 दिवसां पयलीं हांवें स्वता वचून अर्बन हेल्थ सेंटरान वचून इंजेक्शन घेतलां, वॅक्सिनेशन. आनी ताजे नंतर ताज्या नेक्स्ट दिसा म्हज्या घरच्यांनी मागीर म्हज्या चल्याक 18 प्लस आसता, नावेली बीन आसा, तर ताका थंय पडलें थंय घेतलां. अर्बन हेल्थ सेंटरान जो व्हिडियो आयज ताणें जो व्हायरल जो जाल्लो आसा त्या व्हिडियोच्या हातूंतल्यान जी गुंडागिरी केल्या ताजो पयलीं म्हणल्यार आमी सगळ्यांनी निशेध करतात आनी फॅक्च्युअल पोजिशन सांगतात. 45चे प्लस जितलीं जीं वॅक्सिनेशन आसा ती अर्बन हेल्थ सेंटरान सकले वटेन जातात, ज्या जाग्याचेर डॉक्टर अंजू आनी बाकीचो जो स्टाफ थंय बसता ते भितर सरतात थंय, आनी दारान लायनीन लोक उबे रावतात आनी मागीर एक एकले ते भितर वतात आनी ते आपले रजिस्ट्रेशन करतात आनी मागीर थंय वचून ते भितर इंजेक्ट करतात आनी आमकां अर्दवर बसचें पडटा. थंय अर्दवर बसता की ऑटोमॅटिकली थंय जागो जो आसा तो कमी आसा, थंय जालोच. नंबर 2, ते मागीर बाकीचे भायर आसतात. नंबर 2, रायट हँड सायडीन जो प्रोवेदारियाचो जो हें आसा थंय ती गेट आसा, त्या गेटी कडल्यान फर्स्ट फ्लोराच्या माळयेर 18 प्लस जे आसा ताका वॅक्सिनेशन जाता. हांगा ही जी ताणें जी गुंडगिरी केल्या आनी तातूंत भितर ते सगळे भायले ती कार्डां दाखयता. पयलीं मुळांत हे फ्रंटलायन वर्कर्स आसात. फ्रंटलायन वर्कर्सां खातीर वॅक्सिनेशन दिवचें हें सरकारचें धोरण आसा. आमकां गोंयकारांक मेळचें ना, आमकां गोंयकारांक दिना बिना, पळय हो पळय तो रडटा आनी जे पळय ते क्रोकोडायल टियर्स दाखयता, हें सगळें मतां लागून वैफल्यग्रस्त जाला की आपुणूच हो गोंयकाराचो सगळो गोंयकार गोंयकाराचोच आपूण सामको तारणहार, गोंयकाराचो आपूण सेवियर म्हणून आनी जागे सगळे भायल्या लोकांक विकले पयलीं कन्वर्जनांनी ते करून, आनी तो आपूण गोंयकाराचो हें दाखयता. हें कांयच ना, हो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. ते जे लायनीन उबे आशिल्ले ते सिप्ला लुपीन हांगा काम करपी वर्कर्स आशिल्ले, जे फार्मास्युटिकल कंपनीन काम करता, फ्रंटलायन वर्कर जे फातोर्डान रावता. परत एकदां आयकयात, हांव परत एकदां सांगता, फातोर्डा मतदारसंघान सिप्लान हांगा थंय काम करपी भाड्यान जे फ्लॅट घेवन रावता तांची संख्या जवळ जवळ 3 ते 4 हजार आसा. हांव चॅलेंज मारता, ओपन चॅलेंज. तो एक कालच्या इलेक्शनाक सगळे कडेन भोंवला आसतलो आनी हांचो सगळो रिकॉर्ड पोलीस स्टेशनान जाणी जाणी भाड्याक तांकां फ्लॅट दिल्ले आसा त्या फ्लॅटांतल्या मार्फत तांकां कळटलो. ताजे पयलीं तांणी चवकशी करची, कितले जाण रावता तांचो रिकॉर्ड घेवचो. हे त्या पगाराचेर त्या त्या पोस्टाचेर जे पळय कोण काम करतात, हे काम करपाचें पळय ते नाटक केल्लें पळय तेन्ना ते 80% आनी हें पळय न्ही, ताजें उत्तर ताणें ह्या माध्यमांतल्यान ताणें लोकांक दिवपाक जाय. आपूण हें तुका कांय म्हणपाक येवना, आपूण तें हें करपाक गेला, हें उलयता. तो व्हिडियो पळयात पयलीं. आं, परत जेन्ना म्हाका क्रिटिसायज करपाक जाय, हो कितें उलयता, हो कितें उलयता अशें पळय म्हणटात न्ही, तांणी हो व्हिडियो एकदां पळोवचो, तोय व्हिडियो पळोवचो आनी अर्बन हेल्थ सेंटरान वचचें. वेर्णा पासून कासावले अर्बन हेल्थ सेंटर आसा, कुडटरेचें आसा, लोटलीचें हेल्थ सेंटर आसा. त्या त्या जाग्यांनी कोण कोण रावता ते फ्रंटलायन हेल्प वता. ह्या व्हिडियोन एक मडगांवचो मटग्रामस्त आमचो दिसता, मडगांवकार शशांक खरंगटे, ताका विचारात, तो थंय आशिल्लो, ताजे कडेन तो उलयता, ते व्हिडियोन मुद्दम पळयात. उलयतना तो सुद्दां आपले 5 फ्रंटलायन वर्करांक घेवन आयिल्लो. तांचें म्हणणें आसा की फ्रंटलायन वर्कर आसा ते कोवीड पेशंटाक घेवन खंय खंय वतात, ते तांकां व्हरचें पडटा गाडयेन घालून, ते भितात, तांची घरची तांकां धाडना. म्हाकाय वदोळ फोन आयिल्लो की आतां म्हाका तर कितले फोन येता, हांव कोण तरी हाका ताका गाडयेन घालता, एम्बुलन्स घालता, ते एम्बुलन्स करता, मार्तीन घालता, ते आमी आमी सॅनिटायज करता. भितात, घरची भितात. तूं ते पावपाक एसायन वता मरे काय म्हणटात, तूं आजिलोन वता, कोण आनी खंय वता हें विचारात. हांव स्वता उलयलां त्या खरंगटे कडेन किंवा बाकीच्यां कडेन. आनी तांचे कडल्यान चवकशी केली. तांणी म्हटलें आपले 5 जाण आशिल्ले, आपल्यान काल फॉर्म भरला आनी रजिस्टर्ड केला आनी आपण आमचे हेल्थ वर्कर जे फ्रंटलायन वर्कर्स आसा, जे काम करतात, जे कोवीड पेशंटा खातीर, त्या तांकां आपूण वॅक्सिनेट करपाक आयला. आनी हें करतना आपल्या पासून दुसऱ्याक जावचो न्ही, कारण हे परत परत भोंवतात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल, एम्बुलन्साचो ड्रायव्हर आसतलो, गोंयकारय आसात, भायलेय आसात. जाल्यार भायले म्हणल्यार कितें, ते गोंयांत येवन हांगा रावल्ले आसात, खूब वर्सां रावल्यात. हे आतां कोण तरी वेस्ट बेंगालांतल्यान आयला आनी कोण तरी कर्नाटकांतल्यान आयला आनी आपल्याक कार्ड दाखयलें आनी आपल्याक वॅक्सिनेट कर म्हणपाक आयिल्ले ते लोक न्ही हे. हे लोक थंय आसताले आशिल्ले फातोर्डेचे. म्हाका खूब जाणांनी फोन केले, ते म्हणटा आमी हांगा फातोर्डा हांगा थंय ते रावतात, आमकां आमी काम करतात, फार्मास्युटिकल कंपनीन वता आनी ते फार्मा कंपनी बंद पडटली आनी वखद कोण दितलो? वखद ही प्रायोरिटी. म्हणजे एक वटेच्यान वॅक्सिनेशन म्हणटा तें वखद, गुळयो, डोलो आनी कितें पळय घेता रोखडें वॅक्सिनेशन करतकीर ताका जी गुळयो दिता, डोलो, क्रोसीन आनी कसली पॅरासिटेमॉल, ही वखदां. ही वखदां तयार कोण करता? ह्यो फॅक्टरी, सिपला बिपला. कॉमन हे सेन्स. आमदार हो लोकां खातीर आसता, पण त्याच बरोबर ताणें लोकां कडेन म्हायती आसा ती सारकी पावपा आशिल्ली. आमी 10 वर्सां आमदार आशिल्ले, आमी अशें कित्या कितें फटींगपणां करूं ना किंवा हें करूं ना. म्हणजे पयर ताणें लायटीची फटींगपणां केली, ते सगळे पेपर दाखयले. कितें काम केलें काय म्हणटा, सगळे पेपर दाखयता. म्हजे कडेन सगळें आसा, देवा कृपेन हांवें सगळें सांबाळून दवरिल्ले सगळे डॉक्युमेंट्स आसात. आनी हें सगळें दाखयतना परत एकदां सांगता, फ्रंटलायन वर्कर्स हे देवदूत, नर्सीस, डॉक्टर्स, पोलीस हे सगळे फ्रंटलायन वर्कर्स. आनी त्याच बरोबर फार्मा कंपनीन कामां करपी जे लोक आसात तेय बी फ्रंटलायन वर्कर्स. तेय बी वखदां खातीर म्हणजे शेंकडो लोक, म्हणजे 100-200 एका फॅक्टरीन काम करतात. कोणाक जर चुकून जर समजा हें जालो जाल्यार. दुसरें, 45+ वयर वॅक्सिनेशन दिवपाक थंय अर्बन हेल्थ सेंटरान आयज 304 लोक जाले, काल 236 जाले, पयर 215-20 जाले, ताजे पयर 200 जाले. कित्याक लोक वचना तर? कोणाक मेळूं ना? फटींगपणां कित्याक उलयता? तुजें नांवूच पयलीं फटींग आसा. हांव आंकडे दिता, नाजाल्यार तुवें ऑफिशियली आंकडे घेवचे. परत एकदां तारीख सांगता हांव. ह्या कंटिन्युअसली 4 दिसान 200 ते 250, 200 ते 250, 200 ते 250 आनी आयज 304, इतलेच आंकडे जाले. 5 ते बंद करतात, कारण तांकां रिपोर्ट धाडचो पडटा. आनी हें सगळें आसतना कितल्या लोकांक तुवें गाडयेन घालून व्हरून थंय व्हेला आनी आपल्याक वॅक्सिनेशन ना म्हणून परतें हाडलां? आमी व्हरता.